ना आम्ही बीएससीन बरयल्लें आहा 6:30 7 म्हणून बरयला खरें 7चे पयलीं जावया 6:30 फाल्यांचे आज आतां फाल्यां परवा जे आसता न्ही स्पीकर सर तुम्ही 145 मिनिट्स म्हणटा ती ओवर वतली ना 140 तुम्ही 145 दवरा हांव 145 घेता एक मिनिट वयर घेना 45 मिनिट्सान सोपयत 145 वयर एक मिनिट घेना स्पीकर सर as I rise to speak on the budget for the year 23-24 presented in this August House, I am reminded of a saying, एक म्हणणें आहा, the more things change, the more they remain the same. स्पीकर सर हाजो अर्थ कितें की जी बदल जाता ही फक्त सुपरफ्लस दाखोवपाची, बिलो द सरफेस सगळें तशें आसता. गेल्या वर्सा स्पीकर सर जुलैन हांवें जेन्ना बजेटाचेर उलयल्लो तेन्ना आदलो अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुशाचे हांवें कोट केल्लो आनी ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इट इज क्लियरली अ बजेट, इट हॅज गॉट अ लॉट ऑफ नंबर्स इन इट. नंबर ते म्हण बजेट म्हळ्यार कितें तरी. एक वर्सा नंतर म्हाका अशें दिसता की हें बी बजेट तशेंच तातूंत आसा नंबर आनी व्हडलें कांय ना म्हण. पूण स्पीकर सर आज म्हजो मित्र बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान PRS लेजिस्लेटीव रिसर्च आनी एक म्हणजे गोवा बजेट एनालिसीस केल्या आनी ते बजेट एनालिसीस म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक पावल्या आनी ती बजेट एनालिसिसाचे सेलियंट फिचर्स हे हांगा सांगचे पडटलेच. हांव ओपोजिशनाचो आमदार म्हणटकर जे सरकाराक बरें पडना ते हांवें पॉयंट आवट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. स्पीकर सर सेलियंट फिचर अशें आहा की गोवा एस्टिमेट्स टू स्पेंड 5,001 crores on capital outlay in financial year 23-24, similar to revised estimates for 22-23, which is 4,977 crore. Speaker sir, the revised estimates for 22-23 are 5% higher than the budget estimates. However, as per the actual figures for 21-22, Goa underspent on capital outlay. Rohan, I can't. By 55%, capital outlay 55% गोंयान कमी मोडले, which is the highest among all the states. Speaker sir, underspending on capital outlay by states is average 17%. बिमारू states म्हणून ज्यो आहा, बिहार, उत्तर प्रदेश हे ते थंय कॅपिटल आउटलेच्यान कमींतल्या कमी 17%चेर मोडिल्ले आहा. म्हळ्यार चडांत ते चड 17%. आमी कितले म्हणल्यार 55% लेस. हें हांव कित्याक सांगता, तुजें एक भाशण हांवें आतां काडलां, तूं म्हाका दिसतकर म्हाका कसोच विसरूंक जायना. स्पीकर सर बाब रोहनान तेन्ना एक भाशण दिल्लें, ताजें हांव मागीर एक तुका रेफरन्स करतां आनी तें रेफरन्स सारकें आहा. आय हॅव जस्ट कोटेड. ताणें एक म्हणिल्लें की इट कॅन बी सीन दॅट द गव्हर्मेंट इज इन अ बॅड शेप when capital borrowings are used to repay loans instead of infrastructure works. Speaker sir, सारकें आशिल्लें. फक्त आतांचो मंत्री तेन्ना त्या सावंतवाडी सरकाराचेर उलयतालो, आतां तो ते सायडीन गेला. आनी आतां आमी फिस्कल डेफिसीट अशें आहा की फिस्कल डेफिसीट इज एट 4.3% in 23-24. सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हळ्यार डबल इंजीन स्पीकर सर अलाव करता फक्त 3.5% लिमीट. फिस्कल डेफिसीट ताजे वयर जर गेलें जाल्यार आमी फोंडान पडले. स्पीकर सर एक अंडरस्पेंडींग आहा ट्रान्सपोर्टाचेर, इरिगेशनाचेर, हावजिंगाचेर, अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां हाणें रेजिनाल्डान सांगलां ते भशेन. आनी दीस इज इन कंपेरिजन वॉट वॉज एस्टिमेटेड इन 21-22 एंड एक्चुअली स्पेंट. सो ब्रेकडावन ऑफ स्टेट रिसीट्स हें जर आमी केलें म्हळ्यार आमची येणावळ कशी जाता ती जर आमी पळयली जाल्यार ग्रांट इन एड फ्रॉम सेंटर इज 50% रिड्यूस्ड बिकॉज वी डोंट हॅव GST कॉम्पेन्सेशन. आतां हाव विल यू फील दीस गॅप? हें बजेटान आमकां उत्तर जाय आशिल्लें, जें बजेटान उत्तर मेळना. स्पीकर सर आनी एक टेबल 6 म्हणून आहा हातून हे PRS एनालिसिसान. ते टेबल 6 सांगता की एक 15th फायनान्स कमिशन तांणी गायडलायन्स केल्ल्यो आहा. 15th फायनान्स कमिशन कितें म्हणटा की कंपल्सरिली स्टेट फायनान्स कमिशन फायनान्शियल इयर 23-24 घडोवंकूच जाय
आनी हें जर घडयलें ना जाल्यार तुमकां सेंटरा कडच्यान कांयच ग्रांट मेळचें ना. दीस इज कंपल्सरी. दीस इज डबल इंजीन चलचें ना हातून. इन अदर वर्ड्स, द ग्रांट्स दॅट यू रिक्वायर टू अपग्रेड टुरिजम for infrastructure, grants, I'm not talking aid, I'm not talking of loans, I'm talking of grants. You will not get the grants. Why? Because we have not formed the State Finance Commission. Now to form the State Finance Commission, Speaker sir, local bodies and consideration घेवचे पडटा. हें कंपल्सरी आहा आनी हें आमी करूंक ना आनी आमी हाचो नजरअंदाज केल्लो आहा. So this is a सामको severe, I think, defect in this year's budget. Speaker sir, we are supposed to be a democratic nation. And democracy म्हणटकर कितें येता? Transparency and honesty येता. But in every thought, action and deed of this government, we find this lacking. But Speaker sir, म्हाका हें उलोवपाक अशें बरेंशें दिसता अशें न्ही, क्रिटिसायज करपाक हांगा बसून. पुणून म्हजें कर्तव्य जाता गोंयच्या लोकां खातीर आनी आमच्या गोंयचे खातीर की सत्य उलोवप आनी तें हांव हांगा करूंक सोदतां. फॅक्ट असो आहा की नंबर्स हे जे बजेटान आहा हाका अर्थूच ना. नंबर्स आर मिनिंगलेस. दे आर ऑफ नो कॉन्सिक्वन्स एंड नो कनेक्शन टू रियलिटी. स्पीकर सर, I don't want to talk much about these numbers because they have been tabulated to full Goans, including us MLAs. But I will just refer to two of them. रोहन, हे तुवें आयकूंक जाय. मुख्यमंत्र्यान आपले ओपनिंग पॅरा स्पिचान म्हणलां की I am pleased to inform this august house that due to various financial reforms undertaken during my tenure, we have ended with a revenue surplus of 59.39 crores as against projections of 58.46 crores in financial year 21-22, despite the COVID pandemic disrupting the economy. Speaker sir, पळोवंक जर गेलें जाल्यार हे पचो फिगर रॉंग आहा. एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट 23-24 दिला, तुमीच जो दिला तो म्हणटा की रेवेन्यू सरप्लस फॉर 21-22 वॉज ओनली 50.90 crores. हांगा कितें केलां 59.39. 9 कोटी म्हळ्यार चिल्लर हे सरकाराक. कांय ना, कोंतूच ना. 9 कोटी म्हळ्यार कितें? शहाजानान म्हणलें 90 कोटी. बंच केबलाक गेले 140 कोटी. कांयच न्ही हे. कोणाचे बाबाचे पयशे? स्पीकर सर, this whole thing on the surface looks commendable, but everything like this government does is pulling wool over the people's eyes. Hidden fact is revenue receipts have dropped from an estimated figure of 16,587 crores to actual figures of 14,286 crores, shrinking of nearly 14%. Capital expenditure, which is actually expenditure on infrastructure, dropped from an estimated 8,204 crores to actual 5,303 crores, a reduction of 35%. And whilst reducing the capital expenditure, borrowings have increased by 4,501 crores to actually 5,162 crores. Obviously, loans were taken under the pretext of capital expenditure and used to play old loans. जे रोहनान ते भाषण दिल्लें ते हें लोन घेतल्या कॅपिटल एक्सपेंडिचर करता म्हणून आनी आपले रेवेन्यू एक्सपेंडिचराचेर पयशे मोडल्या. Out of the 5,162 crores borrowed in 21-22, claiming it to be capital expenditure, he has actually spent 1,659 crores as capital outlay. It appears that 2,289 crores was spent on repaying old loans, which still leaves no account of 1,214 crores, which is a burden shared by each and every Goan spent by this government. Mostly this money has been spent on events, advertisements and the like. Speaker sir, हे जालें 2021-22. आता बजेटाचेर येवया 23-24. Out of total budgeted non-tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining एरियेचे कोण आमदार आहात नकळा, पूण आत्तां दाजीन म्हणलें मायनींग सुरवात जालें. खंय सुरवात जालां? ताणें फक्त हें केलां, स्टार्ट केलां आपलें मिटर, ऑक्शन केलां, ताजे फुडें कांय जावंक ना.
सगळे जाणा की आमची मायनिंग हे फायनान्शियल इयरान सुरवात जावंक शकना. हाजो अर्थ कितें की 17% ऑफ द एस्टिमेटेड नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू इनफ्लो इज अ नॉन स्टार्टर. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. This one change will make this revenue surplus budget into a revenue deficit budget to tune of more than 300 crores. So हे budget म्हणटा तें तुजें fraud. कित्याक मायनिंग सुरवातूच जावचें ना. सो तो रेव्हेन्यू येवचोच ना. सो हें जेन्ना पयलें तुजें रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेव्हेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी फुडले हे बजेटाच्या नंबरांचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर. पूण उलोवया. I don't want to spend more time on these numbers because I think it is meaningless. I think Jennifer Monserrat is very keen to study these numbers, but I leave it to the people of Goa to decide the fiscal ability and the honesty of this government. Speaker sir, now we will go to the Chief Minister's budget speech. Many slogans, bharpur slogan ha. Sanskrit quotes are many. It's good for you all to learn. For Jennifer, for our Reginald, for Anton Vaz. Sanskrit quotes are good for health. Speaker sir, but as is typical of this government, this is ornamentation. Ornamentation means dagine de. Bidhar kai na. Substance is hollow. A budget is treated like an event. And the event manager has presented it with all the embellishments to divert our attention from the fact that the government only says things, not even intending to live by them. Speaker sir, actually before one reads the Chief Minister's budget speech on 23-24, his budget speech of the last year must be read. Because this will prove how much we can believe this government. गेल्या वर्सा ताणें कितें प्रॉमिस केलें? स्पीकर सर, गेल्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान 170 अनाउन्समेंट केले. Out of which only 58 were completed. म्हळ्यार 34%, 35% लागता पास जावपाक. 34%च केले. म्हणून हांव तुमकां म्हणटा पळय काटार पास जाल्या म्हणून तुमी खरेंच काटार पास जाल्या. तुमची एटी बिटी घेवन घुसपल्या तुमी आनी मागीर उरिल्ल्यांक विकते घेतल्या. स्पीकर सर, सोड तें. पूण ऑफ द रिमेनिंग 112, 60 have been mentioned in this year's budget. हे अनाउन्समेंट ना गेल्या वर्साचे. I wonder what happened to the 50. उरिल्ले मदीं 50 खंय गेले? ते मातशें तुमी विचारा तांकां मेळटलें तेन्ना. टू वीप, you should ask this. Another important document that is connected to the budget is the economic survey, Speaker sir. हो economic survey कोण करता, publish करता? Department of Planning, Evaluation and Statistics. Speaker sir, it covers the detailed analysis and assessment of the state's economic performance over the past year. All the figures given in this economic survey are government figures. Speaker sir, I will refer to the economic survey of 22-23 and will check whether these figures have what they have to say about the performance of our Honorable Chief Minister. Speaker sir, Chief Minister starts with international summits in its speech. म्हाका दिसता 300 कोटी G20चेर म्हणल्यार ते वेस्ट म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता ते टेस्टलेस एंड चीप डेकोरेशन्स म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता की मारियो मिरांदाचें वर्क इल्लिगली वापरप हें चूक म्हणून मुख्यमंत्र्याक कितें दिसता तें म्हाका अजून खबर ना. पूण हे सीन एड इव्हेंट्स म्हणटा ते तांणी परमिशन कोणा कडच्यान घेतलें ना. हाजे पयलीं मारियो गॅलरी कडच्यान इंडियन नेव्ही, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान पसून परमिशन घेतिल्लें आहा. पूण आमचे G20चो इव्हेंट मॅनेजर कांय घेना. सो म्हाका दिसता हें एक परफेक्ट एग्जाम्पल. रॉंग इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी घेवप आनी एक टोटल कोलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मशिनरी, आर्बिट्ररी अवॉर्डिंग ऑफ वर्क्स, होलसेल करप्शन अँड सब स्टँडर्ड एक्झिक्युशन. आनी हे म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक घेवन जगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमी रोहन खंवट्याची पोर्टफोलियो आनी ताजें गोंयची मेन इंडस्ट्री टुरिजमाचेर येवया. टुरिजम इज द बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी. आय वॉज व्हेरी हॅपी दॅट a well-read and a well-traveled person has become the tourism minister. Because a vast majority of Goan families depend either directly or indirectly on tourism for their daily bread. But who benefits from Goa's tourism today is mainly private initiatives. कोण private initiative घेतला आणि ताणे tourism फुडें व्हेला.
गव्हर्मेंटान स्टेक होल्डरांक व्हडलो कितें तरी आदार केला म्हणून म्हणलो तर जाल्यार हांव आयकुपाक तयार ना. आतां तूं करतलो आनी फुडलीं 4 वर्सांत कितें ताचें फ्रूट मेळटलें तें मागीरच्यो खबऱ्यो अजून मेरेन जावंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर देर इज नो टुरिजम पॉलिसी इन फोर्स. वी हॅव नॉट डिसायडेड what sort of tourists we want, what sort of tourism we should encourage. And belated attempts like the constitution of this Goa Tourism Board are just not enough. Now, Speaker sir, आमी पळोवया मुख्यमंत्र्यान म्हणला की we will erase all Portuguese symbols. एक सायडीन मुख्यमंत्री हो स्टेटमेंट काडटा, दुसरे सायडीन रोहन रोड शोक वता पोर्तुगालाक. स्पीकर सर रोड शोक वता आनी कितें म्हणटा, I will explore best practices and innovative technologies to bring improved tourism experiences. हें आतां कितें स्पीकर सर? एक सायडीन पुर्तुगेजांक तुमी न्हिदयतात, दुसरे सायडीन पुर्तुगेजांचे फुडें वतात. रोहन गेल्लो थंय लिस्बन टुरिजम फेअर मार्च 2023. सो आतां हें म्हाका हांव घुसपलां हें कितें तें तुमी मातशें बसून पळोवंक जाय. कित्याक मुख्यमंत्री स्टेटमेंट काडटा आपले थंय दिल्ली घट करपाक, तूं थंय तुजें वचून कॉस्टाक आनी भाशण दिता. ते कॉस्टान कितें समजपाचें? अरे कॉस्टाचे सोयरे गोंया आहा, म्हजे फ्रेंड ते आमचे आना कारिना कॉस्टा म्हणून ते सांगतले ताका आतां तुमी हांगा डबल गेम करतात म्हणून. एक सायडीन हें करतात दुसरे सायडीन दुसरें म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर ते कोलोनियल मायंडसेट ताका सांगला हांवें, एक्सप्लेनेशनूय दिला तेजेर, तो परत एकदां घुंवडयता, ताका मातशें घुंवडोवपाची संवय आहा. स्पीकर सर आज वी हॅव नॉट आय थिंक गव्हर्मेंटाचे एक्शनाक डिरेक्शन जाय. गव्हर्मेंट लॉस ऑफ रेव्हेन्यू हॉटेल आनी गेस्ट हाऊस ओनरा कडच्यान चड करून नॉन गोवन्स कॅश पेमेंट टू अकाउंट्स आउटसायड गोवा, नो GST बिल्स बिकॉज ऑफ सेकंड होम्स ओन्ड बाय नॉन गोवन्स. हाजेर कितें आनी ऑनलायन एडवर्टिजमेंटान हे जे धंदो आनी सोशल मिडियाचेर चलता हाजेर सरकार हें चॅक करूंक सोदता काय ना आनी कशें करूंक सोदता तें तुज्या बजेटान कांय म्हणूंक ना आनी तें टुरिजम डिमांडाचेर तुज्यान उलोवंक जाता. स्पीकर सर एक फायनल इश्यू जाता की गोंयकार इज गेटिंग अ रॉ डील. आतां हांव येता अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां अर्बन डेव्हलपमेंट मुख्यमंत्र्यान आन्सर करचें पडटलें. अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना कितें रे तो म्हणटा कितें की आपूण मास्टर प्लॅन करतलो सगळ्या अर्बन बॉडीक. स्पीकर सर I want to ask the people of Goa whether we can trust this government and their consultants. First, I want to ask Mrs. Jennifer Monserrat whether she trusts their consultants. Speaker sir, kidak, let us look at our principal cities. The government has managed to create first time in the history of the world a stupid city and called it a smart city. Speaker sir, पणजे डबल इंजिनूच ना, ट्रिपल इंजिन सरकार आहा, सगळें एकूच ऑल अलायन, पूण पणजे बुडटा. पावसान ही जी कितें सुपरफिशियल शायन आशिल्ली सरकाराची ती सगळी वॉश आउट केली. एक पावसान पावस पसून येवंक ना फूल. आज मुख्यमंत्र्याक आन्सर करचें पडटा, अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना. पूण स्पीकर सर ट्रूथ इज दॅट मडगांव आमी स्लायटली बरे आहा. कित्याक जाणटू? बिकॉज गव्हर्मेंट थॉट टू नॉट मेक इट स्मार्ट. आमी सालवार जाले. गव्हर्मेंटान आनी स्मार्ट जर केल्लें जाल्यार जावपाचें. सोंसडो जाला तो जावपाचो. आनी पयर आमचे माननीय आमदार आदले मुखेलमंत्र्यान फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स घेतले सोंसड्याचेर कितें जाता तें. काचाक करून वता भितर तूं. तो केन्ना वचना, तो खरो सारको सिटीदान पांय घाल रे जॅकी तसलो मनीस तो. पूण तो गेलो पोना. कित्याक? एक स्मार्ट करून गेल्लो सोंसडो म्हणून आमकां देव पावलो. सरकारान मडगांवांनी स्मार्ट करूंक ना म्हणून. स्पीकर सर हायकोर्ट इंटरव्यून जाता आनी मडगांवान कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां बंद करता. सिवरेज सिस्टम मेस जाल्लो आहा. रेन वॉटर आनी रॉ सिवेज बरोबर मॅनहोलांतल्यान हें जाता. हें सगळें मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका कितें स्पीकर सर म्हाजी इंग्लीश शिकपाक पडली आतां. आनी ही खंयचीच ट्रान्सपेरन्सी आनी खंयचेच पब्लीक पार्टिसिपेशनाचे शिवाय केल्या म्हणून हें अशें हांगा जावपाक पावना. स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान म्हणलां बजेट स्पिचान, माय गव्हर्मेंट इज वर्किंग इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विथ इंडस्ट्रियल बॉडीज ऑफ गोवा फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट.
पूण कितें म्हणटा तो हें सगळें म्हणटा पूण ते गोंयकारांकूच जॉब मेळटले म्हणून खंयच म्हणना. अरे एम्प्लॉयमेंट तूं करतलो ते कर्नाटकाच्या लोकांक हाडून भरतलो, कोंकणाच्या लोकांक हाडून भरतलो, गोंयांत इंडस्ट्री कित्याक जाय त्यो? हें उत्तर तो दिना स्पिकर सर. सरप्रायझिंगली गोंयकाराक फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटले म्हणटा एक उतरान ना खंयच बजेट स्पिचान. हे कसलें स्पिकर सर हें? खंयचे स्टेटीन आमी उलयतात? स्पिकर सर आनी एक मजात दिसली म्हाका. गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो आहा, ताजे एक उतर हे बजेट स्पिचीन नांव येवंक ना. गव्हर्मेंटान हो आतां एक एम्प्लॉयमेंट जनरेटर म्हणून ड्रॉप केलो काय हो फक्त एक मनी स्पिनर जाला? कित्याक अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक, बाब सुभाष फळदेसाय कॅश्यू लागता तुज्या मतदारसंघात, 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक, 3.11 crores फॉर खादी विकास बोर्ड आणि 10 कोटी रुपया फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन इंडस्ट्रियल इस्टेट. हो गेलो पळय 10 कोटी रुपयाच इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. तो म्हाका सांगतालो आतां 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन वेकंट आहा खंय तांचे कडेन आनी प्रोविजन कितलें केलां? 10 कोटी रुपया इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक. सो दिस इज वॉट? दिस इज टोकेनिझम. इज दीस गोइंग टू मेक एनी डिफरन्स ऑन द ग्राउंड? नो, इट विल नेवर मेक. स्पिकर सर मायन्साचेर येवया. आतां दाजी गेलो, मुखेलमंत्र्यान म्हणल्यार 1000 कोटीचो रेव्हेन्यू आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें म्हणून. आतांचें सिच्युएशन तुका खबर आहा, बाब सुभाष फळदेसायाक खबर आहा. तूं म्हाका दिसता म्हूण तुका उलयता, तूं फाल्यां म्हणशी की तुका टार्गेट करता. एक आहा की तूं मुखेलमंत्र्याक सांग की हंबली रिक्वेस्ट कर तूं विड्रॉ दी स्टेटमेंट. कित्याक जाण तूं रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट म्हणटा तें रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट जातलें 300 कोटी रुपया आनी हें जर विड्रॉ करना जाल्यार नोबडी वील ट्रस्ट यू. एट द मोमेंट पीपल आर नॉट ट्रस्टिंग यू. येदो व्हडलो शहाजहानाचो ताजमहाल पडला, तुमी म्हणटा कांय जावंकूच ना, कांयच न्ही, उलोवपाकूच दिना. अरे आनी हाजे फुडें हें जर 1000 कोटीचें सांगलें आनी मायनींग सुरवात जालेंच ना हें फायनान्शियल इयरान, कोण पातयतलो तुमकां? खंयच्या तोंडान तुमी वतले ते लोकसभा इलेक्शनाक? ते डबल इंजिनाक कसो तुमी सपोर्ट करतले? चिता मर तुमी. स्पिकर सर पॅराग्राफ ऑन इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सामक्यो भरपूर प्रॉमिसीस केल्ल्यो आहा आनी क्लेम्स केल्ल्यो आहा. ऑन द ग्राउंड सरकारी वेबसायट म्हणटा त्यो आयदर इनकम्प्लीट आहा नाजाल्यार इनएडिक्वेट इन्फॉर्मेशनान भरल्यात. पयलीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हे फंडमेंटल इश्यूज रिजॉल्व करपाक जाय. आनी गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणून जें आशिल्लें जें सगळ्या पंचायतींनी पावलां ताचेर कांयच उलोवंकूच ना. आनी 725 कोटी रुपया मोडून नवें एक फायबर नेटवर्क घालपाचें चिंतलां. स्पिकर सर 725 कोटी ते म्हळ्यार 725 रुपया भशेन खबर जाता. आनी जेन्ना आमी बाल रथाचे हाका मिनिमम वेजीस एक्टाचेर सॅलरी दी म्हणटा तेन्ना पयशे ना म्हणटात तुमी. कितें हें स्पिकर सर? स्पिकर सर हे लोकांचो हार्ड अर्न मनी आनी तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा म्हणून ते जाय ते भशेन वापरप हें चूक. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर येवया. वन्स अगेन फॉरेस्ट उत्तर दिवपाक कोण ना. ह्या बजेटान एक उतर ना खंयच हे उजो लागला ताची. मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट हांवें पेपरार वाचला की इट इज मॅन मेड फायर्स म्हणून. म्हाका गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी सांगलां फायर डिपार्टमेंटांतल्यान की हो मॅन मेड फायर म्हणून. म्हळ्यार कितें? आनी तुमी म्हणटा कितें आतां आमी झाडां रोयतले म्हणटा. कितें कितें रे? स्पिकर सर हांव मागतां की ही झाडां रोवपाक आनी फॉरेस्ट रिस्टोर करपाक सारकें बजेट कितें तें सांगचें आनी इमर्जन्सी ही सिच्युएशनां टॅकल करपाक सरकारा कडेन कितें विजन आहा. म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडच्यान एक कॅटेगॉरिकल स्टेटमेंट जाय की जीं रानां उजो पेटून गेलीं ती रिजनल प्लॅनान आतां इनएडवरंट एरर्स म्हणून जावन सेटलमेंट झोन जावची ना. हें तरी उतर ताणें दिवंक जाय आज नाजाल्यार 3 दिसांनी. नाजाल्यार स्पिकर सर मुखेलमंत्र्याचो काल हांवें टायम्स ऑफ इंडियाचेर इंटरव्यू वाचलो where he talks about many things including the new regional plan. So he can talk about other person's portfolio. Here there is a doubt in the people's mind that राना उजो घाला आनी ती आतां झोन चेंज जातलो म्हणून. वाघ काय तुमकां नाका? वाघ नाकाच म्हणटात तुमी कसोच. तो वाघ थंयचो आसलो ताका उजो घालून धांवडायलो आनी आतां वाघ ना म्हणटात. हें सगळ्यांक खबर आहा स्पिकर सर. आतां आर्ट एंड कल्चर. आर्ट एंड कल्चराचेर आनी कितें म्हणटलो स्पिकर सर? तो बजेट प्रेजेंट केन्ना केल्लें? This was the first budget which has been passed without discussion. थंय म्हणटा तो 90% काम काबार जाला म्हणून. काल हांव गेल्लो थंय
90% म्हणतो की तो चॅक करचो पडलो आतां थंय पळयल्यार 10% जाला 90% जावंक ना अशें दिसता. आमी घरां बांदल्या ल्हान बांदली आसतली येदी व्हडली न्ही, येदो व्हडलो ताजमहाल बांदूंक ना आमी, पूण बारीकशें बांदलां. स्पीकर सर, जें हें दिसता 66% रवींद्र भवन तुमचें काणकोणचें कंप्लीट जालां म्हणटा. जालां? मे 2023 कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें, जालें? स्पीकर सर, हें तुमच्या मतदारसंघात. आतां आमी जुलय 2023 आहा. हें म्हाका समजना कितें जालां तें, खंय कितें घुसपलां तें. पूण अशें तुमी वागतात एज इफ कोण हें बजेट स्पीच वागचेंच ना म्हूण. कला अकादमीची तर परिस्थिती अशी की इतले पयशे मोडून नॉमिनेशनान काम दिवन जर कला अकादमी कोसळटा जाल्यार नॅशनल गेम्स ही कॉमनवेल्थ गेम्स जावची ना म्हूण कित्या वयल्यान. कॉमनवेल्थ गेम्स म्हणटा कितें स्पीकर सर, तें एक स्कॅम जातून एक बरी चीफ मिनिस्टर घरा गेली. ह्या नॅशनल गेम्सीन तुमी घरा वचचे ना म्हूण कित्या वयल्यान. ताजेय बी कितें कितें संकेत आमकां येवपाक लागल्यात आनी ते हांव ते आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स डिमांडाचेर उलयतां. पूण एक पयलींच म्हाका लागता हो मोगा म्हणून जो हाडलो पळय, वेर इज मोगा, वेर इज मोगा इज कमिंग. कोण रे मोगा? कितें हें स्पीकर सर? कोण मोगा हें? हा कितें बाबा हें मोगा? मोग म्हळ्यार लव मरे, मोगा म्हळ्यार लवर. कोणाचो लवर हो आतां? कोण गोगान हाडला हो मोगा? काय कळना हें स्पीकर सर. आनी सगळ्या कडेन एड मोगा मोगा मोगा. कोण मोगा आनी कितें मोगा? कोणाक पडलां तुमच्या मोगाचें? पडलां तुका पडिल्लें गो? तूं सांग म्हाका. तुमचे शिवले घाला आसतले मोगा मोगा म्हणून. कितें मोगा? कसली फकाणां करता स्पीकर सर? ओगीच खंय एडवर्टिजमेंट लायले. हांवें एक क्वेश्चन घाला, कितली होल्डिंगां आहा काय म्हणून आनी कितली गव्हर्मेंटान घेतल्या काय म्हणून. कितें वता थंय मोगा हें तें G20 आतां नवें आयलां खंय तरी दोनापावल पळयलां हांवें. आनी कसलें तरी ग्रीन एनर्जी कसलें कॉन्फरन्स. कंप्लीट इव्हेंट बिंदास सारकें चालू आहा. पिकनीक कार्नवाल. स्पीकर सर, म्हाका दिसता जे मनशान हें नांव मोगा म्हणून हाडलें ताका एक तुमी स्पेशल एवॉर्ड दिवपाक जाय. कित्याक हाणें हे गोगाक फामाद केला. आनी मोगा घाला कोण? तो FC गोवाचो हाडून हो घाला गोवा रेडो. आनी कांय मेळूंक ना तुमकां. आनी तें पळोवन तांचें कॉपी केलां अशें दिसता मरे तें. बरें कितें घालपाची पिसय पिसय अशें आमी राखतले बिकतले म्हणून, उजो घालचें ना रानांक बी म्हणून. कितें स्पीकर सर? म्हाका दिसता टुरिजम पोटेन्शियल पसून वाडोवपाक आयदर रोहनान मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक ना आनीक ताजेर रेफरन्स बरें येवंक ना. पूण एक अशें दिसता की दुसरे डिपार्टमेंटां बरोबर टुरिजमाचें जें कोऑर्डिनेशन जाय टू टॅकल दीस मेनेसीस. वॉट आर दीस मेनेसीस? मायकल लोबोनोदोर म्हणलें की स्ट्रे कॅटल इज अ मेनेस. हांवें स्ट्रे कॅटल घेवंक नाशिल्लें. हांवें घेतिल्लें गार्बेज, एनवायरमेंट डॅमेज, स्ट्रे डॉग्स, चीप टुरिजम आनी ड्रग्स. हें तुज्या हातान ना करपाक. तूं टाउट्स म्हणटालो, टाउट्स करतात हें करतात. दीस कूड बी वन ऑफ द इश्यूज, बट यू नीड कोऑर्डिनेशन स्पीकर सर. And this is keeping away the good tourists from Goa. And I think these are sensitive areas and special initiatives are needed to be done. But you have to redraw your map and spend on these things rather than spending on things which are a waste. Speaker sir, ह्या वर्सा टुरिजमाक कितें केलां अशें जर चिंतलें जाल्यार गेल्या वर्साची मुखेलमंत्र्याची स्पीच आनी टुरिजम मंत्र्याची स्पीच आनी ह्या वर्साची जर कंपेर केली जाल्यार ऑलमोस्ट एकूचशी दिसता ती. मातशें अशें तशें उतरां हालयल्यात. तुमी कोण तरी बरो स्क्रिप्ट रायटर हाडला. पुणून इकॉनॉमीक सर्वे अशी ड्राफ्ट करनात. स्पीकर सर, ह्या हातून बजेटान होम स्टेज, पिलिग्रिमेज ड्रायव्स, वेलनस, मायस, कॅरेवन टूर्स हें सगळें अनावन्स केल्लें आहा. ह्या वर्साच्या आनी गेल्या वर्साच्या हातून कितें डिफरन्स आहा तेंच अनावन्स केलां. स्पीकर सर, पिलिग्रिमेज ड्रायव्ह म्हणटा ती गेल्या वर्सा अनावन्स केल्ली. मॉडल विलेजीस अनावन्स केल्ले आनी 4 कोटीचें प्रोविजन केल्लें. हिंटरलँडा खातीर डिवेलॉप करता म्हणून सांगिल्लें आनी एक हॉस्पिटॅलिटी स्कील डेव्हलपमेंट अकॅडमी अंडर कन्स्ट्रक्शन म्हणून सांगिल्लें. हें 8 वर्सां जालें तेंच. तुजे कडच्यान हें आय डोंट एक्सपेक्ट. हे दुसरे सगळे कॅटिस्ट आसतले. तूं इतलो वोकल हांगा आशिल्लो दॅट यू हॅव टू नॉट इन्क्लूड थिंग्स विच इज अ रिपिटेशन ऑफ ओल्ड थिंग्स. इट इज नॉट वर्दी ऑफ यू. स्पीकर सर, मागीर कितें जाता? मागीर मायकल उलयता. मायकल कितें उलयता? मायकल खंय आहा तो कळना. हांवें उदय ताका मायग्रेटरी बर्ड म्हणलें.
आतां दिसपाक लागले मायकल आमचेच बरोबर आहा म्हणून. मायकल म्हणटा ट्युरिस्टांक पुलीस हॅरेस करता. कोणें म्हणप हें हांवें म्हणप, हांवें म्हणूंकूच ना अजून मेरेन. मायकल म्हणटा LED फिशींग हो सरकार करता म्हणून. निलकंठ मायकल म्हणटा हांव म्हणना. मायकल म्हणटा टिचरांक न्याय मेळना म्हणून. पॅरा टिचर म्हणटा, टेम्पररी टिचर म्हणटा, हे टिचर म्हणटा, ते सगळे टिचर एक अशें कित्याक म्हणनात काय म्हणून. मायकल म्हणटा बार्देजांत उदक इतलो पावस पडटा म्हणून उदक ना म्हणून. अरे ही अशी सायकल चल्ल्या तुमचे सायडीन की तुमचे खंय तुमचे 12 बिरेस्तार जाल्यार तुमच्या रुलींग पार्टीचे. हे स्पिकर सर तुमी चितात. पुणून एट द सेम टायम हे इन्क्रीज्ड एलोकेशन फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हाका दिसता गरजेचें. पूण एडिशनल पयशे जे अलॉट केल्या ते खंय वतले हे इम्पॉर्टंट आहा. स्पिकर सर 145 कोटी एरियल बंच केबलिंग स्किमान गेले. मायकलान उदळ म्हणल्यार दीस हॅज गॉन डावन द ड्रेन म्हणून, विच इज ट्रू. हांवें जर म्हणिल्लें जाल्यार निलेश काब्राल उबो रावपाचो, डावन द ड्रेन इज अनपार्लमेंटरी म्हणपाचो, गटरान घाले म्हणून. पूण ते गटरानूच घाले ते पयशे. स्पिकर सर अशें जर पळयलें जाल्यार दिसता की सरकार ह्या एरियल बंच केबलिंग स्किमाचे स्कॅमाचेर अकाउंटेबिलिटी करपाक सरकाराक कांयच इंट्रस्ट ना. अशें दिसता की आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जें चल्लां, खूब सिटिजनां कडच्यान म्हाका कंप्लेंट आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो ग्रावंड आर नॉट बींग फॉलोड. जमनीच्या पोंदा कितेंय पचता म्हणून, कितलें डेप्थ आसपाक जाय तें तुमी फॉलोच करना म्हणून. आनी क्वॉलिटी कंट्रोल हे डिपार्टमेंटल इंजिनियर कांय हें करना म्हणून. सुदीन ढवळीकर खंय गेलो तो नकळो हांव, पूण म्हाका दिसता हें ताणें आयकूंक जाय. आतां डेप्थ ऑफ केबल जेन्ना असर्टेन जायना आनी अर्थ जेन्ना रिफील जाता तेन्ना म्हाका दिसता फुडें आउटेजीस जातल्यो. म्हणून आज आमी कॉलिंग एटेन्शन मोशन स्पिकर सर घालां. आनी हें कॉलिंग एटेन्शन कित्याक घालां आमी? कित्याक इट इज नॉट ओन्ली ट्री कटींग और प्री मॉन्सून मेंटेनन्स वर्क्स. हें जावंक ना, तें जावंक नाचूच. पुणून पावर आउटेज आनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंटाक डॅमेज खूब जाता. तांचो चीफ इंजिनियर सिन्सियर आहा, बरें काम करता, बरें करूंक सोदता. पुणून इतलें आसून पसून म्हाका दिसता दॅर इज लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिफरंट डिविजन्स ऑफ द डिपार्टमेंट. स्पिकर सर म्हजो मतदारसंघ हो कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबल घाल्लो मतदारसंघ. पुणून आमचे थंय एक अंबाजी म्हणून फिडराचेर मातसो पावस पडलो लायट गेली आनी बेळणेच्यान जी लायट दिवपाक जाय ते दिनात. आनी आमचो एक सोशल वर्कर आहा शिशीर कडकडो म्हणून, तो पयलो घालता जालो रे बटमाम लागलो कामाक म्हणून. तो घालता पयलींच मॅसेज, लायट गेली की ना, आनी तो सगळ्यांक मारता फोन हें तें. स्पिकर सर तकली आमी काबार जाल्ली आहा ह्या हाजेर. अंडरग्रावंड केबलिंग जावन पसून हें कशें जाता काय म्हणून. स्पिकर सर म्हाका सरकार अशें दिसता की न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर फकत टोकन आवाज करतात. गोंयची आज स्टेट सोलर पॉलिसी म्हणटा ती खंय तरी फायनल जाल्या काय ना हाजेर कांय कळत ना बजेटान. सबसिडी जी दिल्या इज इट अट्रॅक्टीव फॉर दीस प्रोज्युमर्स म्हणटात म्हळ्यार प्रोड्युसर्स हू आर कन्झ्युमर्स. पावर मिनिस्ट्रान टार्गेट केला की 150 मेगावॉट सोलर एनर्जी 2023 आपूण करतलो म्हणून. कित्याक मुखेलमंत्र्यान आपले बजेट स्पिचान 300 मेगावॉट्स म्हणल्या. आतां खंयच्यान कोणाक मानपाचो, पावर मिनिस्टराक काय मुखेलमंत्र्याक? काय हे 300 मेगावॉट्स इन एडिशन टू दीस 150 मेगावॉट्स? ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 म्हणटा ती ह्या वर्सा पयलीं म्हळ्यार 23च्या वर्सा पयलीं फॉर्म्युलेट जातली काय कितें? काय ती वगीच एक अशीच मारल्या वयर हवेन फार मारला. कितल्यो इलेक्ट्रीक व्हेकल तुम्ही सबसिडी दिवंक शकता 25 कोटी रुपयांनी. तूं आतां तुजी गाडी ही आहा कियाची एक बरी गाडी आयिल्ली आहा तांची 50 लाखांची, कोणाक तुमी दितले सबसिडी? 25 कोटी सबसिडी दवरल्या. तुमचो फंडूच अवेलेबल आहा 25 कोटी. मे 2023 एक 40 TPD बायोमास ब्रिकेट प्लांट म्हणटा तें सालिगांव तांणी प्लॅन केल्लें. हें जालां काय सरकार न्हिदूंक गेला आनी आमी न्हिदल्या म्हणून समजता? स्पिकर सर स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रिनरशिपाचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना अशें कळटा की सरकारान खंयचोच नवो कोर्स स्टार्ट करूंक ना. हे हांव स्टार्ट केलां कितल्यांक, हांव टायम स्पिकर सर रोलॅक्स नॉट गोईंग रॉंग. मॉर्निंग बेल तुमकां.
सुशेगाद अर्थिंग बेल दिलं तुका ना ना आनी म्हाका 40 मिनटां हाय. आहा ना स म्हणून सांगला न्ही तुमकां कितें उलयता आणि आणि 17 दिवस 17 डेज आमी जाणा ती पार्टी आहा म्हणून तांदवडेची इतले तुमकां आतां ताण लागल्या सातांक स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स आहात ही न्यू कोर्सीस जे आहा ते एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स मीट करतले काय कितें IPP प्रपोजल एप्रुवलांचे जॉब्स कितले मेळ्ळ्यात लोकांक आनी लास्ट मिनीट आतां लोकसभा इलेक्शनां लागीं आयल्या म्हणून 10,000 एप्रेंटिसीप जॉब्स डिक्लेअर केल्ले आहा ह्या वर्साचे बजेट स्पिचीन मुखेलमंत्र्यान कौशल स्कीम म्हणून सांगल्या आनी तातूंत म्हणल्यार कितें ऑब्जेक्टीव इज टू स्कील रिस्कील एंड अपस्कील maximum number of local youths on a large scale at a high speed with quality standards. An allocation of 1.75 crores has been made for this scheme. Speaker sir, कितले maximum local youth? किने टार्गेट तुम्ही दवरला आणि ताका फक्त 1,75,00,000 allocate केल्या गोंयचे म्हाका दिसता तरणाट्यांक गरज आहा कळपाक की खंयचे जॉब तांकां मेळटले खंयच्यो स्कील तांणी एक्वायर करच्यो पडटल्यो आणि सगळ्यो कितें त्यो इम्पॉर्टंट डिटेल्स बिकॉज दीस इज देअर फ्युचर कसलेंच विजन सरकाराचें ह्या बजेट स्पिचीन दिश्टी पडना स्पीकर सर स्टार्टअप्स म्हणून जे आहा ताचेर एक टोकन मेन्शन केल्लें आहा स्टार्टअपाचेर सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो क्लेम केल्या स्टार्टअप हब IT पार्क्स कोवर्किंग स्पेसीस फॅक्ट असो आहा स्पीकर सर स्टार्टअप पोटेन्शियल म्हणटा तो हॅज टू बी बॅक्ड बाय ऑथॉरिटीज As Bob Rohan Kauto will agree that startups are existing and flourishing today, not because of government encouragement, but despite the government. सरकारा खातीर न्ही सरकार आसून सगळे अडथळे हाडून पसून ते जिते आहा apparently chief minister is of the opinion that if he extends the chief minister's rozgar yojana that too for IT startups is good enough as lip service. Speaker sir, women self help ग्रुपांचेर जेन्ना आमी उलयतात हे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटे चड करून गांवांतले बायलांक एम्पावर करपाक खूब आदार करतात ह्याच सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हाका मेळिल्ले आनी तांणी म्हाका सांगलें की सरकारान आमकां ट्रेन केले सरकारान आमकां इन्वेस्ट करपाक लायले आमचे पयशे आमी लोकां कडच्यान लोन घेतले आनी आतां सरकार आमचें एम्प्लॉयमेंटूच काडून एक NGO दिवंक सोदता NGO म्हणून तें नांव बरें दिसता NGO न्ही तो फायनली भायलोच तो भायल्याक दिवंक सोदता गोंयकाराक काडून स्पीकर सर मुखेलमंत्री म्हणटा की 162 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात म्हणून कितले ताजे मिड डे मिलाचेर डिपेंडंट आहा कितले उरतले जिते हे दुसरे जेन्ना अक्षय पात्राक तुमी हाडटले तेन्ना ते कितले उरतले आनी चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आपले टार्गेट आहा की 150 एडिशनल सेल्फ हेल्प ग्रुप आपूण स्टार्ट करतलो म्हणून कितें करपाक बी किपींग करपाक पोल्ट्री करपाक डेरी करपाक अगरबत्ती करपाक कॅन्डल्स करपाक स्पीकर सर ह्यो सगळ्यो जर तांणी केलें कोण तांचे विकते घेतले मार्केटींग प्लॅन आहा ताका 50 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 50 तरेच्यो अगरबत्ती केल्यो ह्यो एक कॉमन ब्रँडान खपतल्यो काय 50 तरेचे ब्रँड खपोवपाचे स्पीकर सर पोल्ट्री काणकोणच्यान हाडली ऑर्गेनीक पोल्ट्री म्हणून आनी मडगांवां विकली मडगांव पावतली कशी ती कोण हाडटलो आनी पावयतलो सरकारचो प्लॅन आहा कितें ती लूज विकतली काय ब्रँडेड विकतली स्पीकर सर थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुप स्नॅक्स करतात थोड्यांचे सुपर मार्केटांचे सायडीन वचून खपतात आनी एक इकॉनॉमीक सर्वेन एग्जाम्पल दिलां कारा बेक्स एंड किचन म्हणून किर्ती कारबोटकार ती पॅकेज स्नॅक्स चिप्स चिवडा बिवडा करता आनी नॅशनल मार्केटान ती घालता तिका क्रेडीट दिवपाची गरज आहा आनी म्हाका दिसता ही फायन ट्यून करूंक जाय स्टडी आणि रेप्लिकेट करपाक जाय सो दॅट देर इज एन एक्सपोर्ट अक्रॉस द कंट्री स्पीकर सर कसलोच स्पेशल अलॉटमेंट केला असल्या हाका कित्याक बजेटान कांय दिश्टी पडना आतां कोल्ड स्टोरेज बाब निलकंठ हळदणकर कोल्ड स्टोरेज म्हणटे खूब वर्सां आमी आयकत आहा आनी एवरीबडी नोज इवन एक भुरग्याक खबर आहा की एग्रीकल्चर आनी फिशींग सेक्टरान कोल्ड स्टोरेज हें गरजेचें एक लिंक आज अशें आहा की गोंयान जर कोल्ड स्टोरेज बरी आशिल्ल्यो जाल्यार आमकां नुस्त्याचे प्रायस वाडनाशिल्ले अशें खंयच्या खंय सेकंड टोमॅटो आज हाणें सांगलें बाब रवी नायकान की 103 रुपयांक आमच्या हाका मेळटा म्हणून अरे भायर रेट आहा 140 वो 103 म्हणटा हाणें केन्ना टोमॅटो घेतले काय पूण ताजी एज जाल्या आनी ताका अशें म्हणून विचारप म्हाकाय बरें दिसूना म्हणून हांव उगी रावलो आसूं म्हणून
केन्ना ताणें टोमॅटो घेतले आसतले. स्पीकर सर, हें अशें दिसता की कोल्ड स्टोरेजीचें कोल्ड म्हणटा तें पसून हांव बजेट स्पीचीन येना. चॅक करा तुमी, वाचा बजेट स्पीच. जेनिफर, प्लीज रीड इट. वेदर यू कॅन रीड द वर्ड कोल्ड अबाउट द कोल्ड स्टोरेज इन द बजेट स्पीच. स्पीकर सर, फिशरीजाक स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जाय म्हणून गेले 3 वर्सां आमी आयकतात. बाब निलकंठ हळदणकार मुद्दाम आयक, कितलें बजेट केलां जाण तूं? हेड आहा स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर, बजेट कितें? 0. तांती झेर सारकें कांय ना. बरयल्लें व्हडलें आहा, स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर फीश, बजेट इज 0. स्पीकर सर, फक्त बजेट स्टोरेजान येता म्हणटा सिवील सप्लायजान. सिवील सप्लायजान तुमकां खबर आहा कितें स्टोर करतात आनी कसले कुसके जेवण कोणाक खावयतात, हें सगळें गोंयांत पळयलेलें आहा. स्पीकर सर, आतां एकाडेमिक्स आनी इंडस्ट्री हाजे भितर जें कनेक्शन आहा तें आमी टाटा टॅक्नॉलॉजीज आज ITI गोंयांत सपोर्ट करता. हें आयकून आमकां बरें दिसता. पूण हाजो अर्थ आनी एक जाता की बाब मनोहर पर्रीकाराचें विजन की GMR मोपा एअरपोर्टाचें पेंडे ITI अपग्रेड करपाचें आशिल्लें, हें गव्हर्मेंटान स्क्रॅप केलें म्हणून अशें दिसता. स्पीकर सर, गेल्या सेशनान हांवें सेक्टर स्कील डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणटा जो एक प्लॅटफॉर्म टू ब्रिज द गॅप बिटवीन द डिमांड फॉर स्कील इन द इंडस्ट्री विथ द सप्लाय फ्रॉम द एकाडेमीक सेक्टर, हाजेर हांव उलयलो. बजेटान ताजेर कसलेंच कांय उलोवंक ना. आनी म्हाका आय एम सरप्रायज दॅट गोवा चेंबर ऑर CII सदांच जे सरकाराक प्रेज करतात, हाव दे हॅव नॉट पुश्ड फॉर सच अ प्लॅटफॉर्म. कित्याक इफ यू ऑल आर द मॅन्युफॅक्चरर्स यू नीड टू push for such platforms. Conclusion is that there is a huge gap, and if the government's current trend continues, there will be more joblessness, more frustration amongst the Goan youth. Speaker sir, आता ॲग्रिकल्चराचेर येवया. इकॉनॉमिक सर्वे अशें म्हणटा की सरकार 21-22 ची इकॉनॉमिक सर्वे म्हणटा की सरकार शेतकाराचो इन्कम डबल करतले म्हणून, आनी ताजे खातीर बेनिफिशियरी ओरिएंटेड प्रोग्राम्स आनी स्किम्स म्हणटा इम्प्लिमेंट जातल्यो. आतां प्रश्न असो आहा, तुमी बी स्पीकर सर शेती एरियांतल्यान येतात, शेतकाराचो इन्कम डबल जाला? 21-22 सांगीत आहात तें डबल जाला काय म्हणटा हांव. स्पीकर सर, एक उत्तर हे डबल इन्कम करपाचें इकॉनॉमिक सर्वेन बरोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी एक एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी म्हणटा ताजेर बरयलां. आता वॉट वी आर इंटेंडिंग टू एक्सपोर्ट, हाऊ मच, हें कांय बरोवंकूच ना. थंय म्हणलां की मिलेट्स आर कल्टिवेटेड इन स्टेट बट इट इज व्हेरी मिगर. आतां पयल्या इंजिनान इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणलां म्हणून आनी मिलेट्स बरयलां. पूण बरयतात फुडें कितें की आमची कितें टार्गेट आहा, खंयची पोटेन्शियल एरिया अंडर कल्टिवेशन घालतले, हें इकॉनॉमिक सर्वेन एक उतर बरोवंक ना. फक्त घालां सपोर्ट प्रायज इज गिवन टू फार्मर्स टू एनकरेज यंगर जनरेशन टू टेक अप एग्रीकल्चर. कित्याक येतलें यंगर जनरेशन तुजें? अरे इन्कम कांय डबल जावंक ना. बरें, हांवें एक LAQ घाल्लो स्पीकर सर, जो 31 मार्चाक रिप्लाय जालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर तातूंत म्हणटा की मिनिमम सपोर्ट प्रायज म्हणटा ती स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करीत नात म्हणून. बट वी आर प्रोवायडींग एश्युअर्ड प्रायस टू द फार्मर्स. स्पीकर सर 5 मिनट. स्पीकर सर, हें आमी डिमांड्साक मागीर उलयता, तुमी मातशी ताकतीक करनाका, मातशें रावा. गव्हर्मेंटान एक एग्रीकल्चर कॉलेज स्टार्ट केलें आनी दुसरें एग्रीकल्चर कॉलेज बंद उडयलें. अरे हें कितें? व्हडलें कितें केल्ले भशेन सांगतात. जो सरकार इतले कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर म्हणूंक शकता, त्या सरकाराच्यान एक कॉलेज नॉर्थ गोवान, एक कॉलेज साऊथ गोवान चलोवंक जायना? इतली भीक लागल्या? स्पीकर सर, इंडस्ट्री सेक्टराचेर पळोवया. थंय इकॉनॉमिक सर्वे जर पळयलो जाल्यार अशें कळटा की सरकारान IPBन 11 एप्रुवलां दिलीं आनी तातूंत 1187 crores इन्व्हेस्टमेंट हाडलो विथ अ एम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल ऑफ 4697. गेल्या वर्साचो रिपोर्ट अशें म्हणटा की 219 प्रोजेक्ट आयले, इन प्रिन्सिपल एप्रुवल मेळ्ळें. टोटल इन्व्हेस्टमेंट 16,074 crores जालो with an employment potential of 39,241 persons. Speaker sir, आता हाजेर हो जो ड्रॉप जाला की इतले तूं हाडून एम्प्लॉयमेंट गोंयकारांक मेळटलो काय ना, हाजेर जें ड्रॉप जाता ते सरकार ताजेर हाऊ डज इट जस्टिफाय? सेकंड स्पीकर सर,
मायनिंग सेक्टराचे डेटाच ना. मायनिंग म्हणल्यार कितें, मायनर मिनरल्सूच येता. पुणून इकॉनॉमीक सर्वेन अशें म्हणलां की 2.5 कोटी रुपया 31 मनशांक चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनाचेर दिले म्हणून. लास्ट इयराचो रिपोर्ट अशें म्हणटा की चीफ मिनिस्टर्स रोजगार योजना launched by the Public Works Department has been extended to the Electricity Department for civil engineering related works. So हे कितें सगळें येदो व्हडलो हायप. बेनिफिशरी कितले आहा? 31 मरे. आमी हांगा कितले आहा? 39 मरे. मुख्यमंत्री सोडलो जाल्यार 31 लोकांक बेनिफीट दिला. 2.5 कोटी म्हणल्या. येदे व्हडले बजेटान शो केला. कसलो शो? 31 लोकांक बेनिफीट मेळ्ळा. स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर जर आमी उलयले जाल्यार सोंसडो म्हणटा तो इश्यू नेवर एंडींग जाल्लो आहा. हांवें ताका सोल्युशन काडिल्लें. बाबूश मनसरातूय कित्याक स्लो जालो तो म्हाका कळना. तें आतां हें कावन्सिलूय आमी आमचे देवाचे मनशाक दिल्लें वेला तांणी कायदो चेंज करून. आनीक म्हाका दिसता तें दुसऱ्या टायमार हांव केन्नाय उलयतां. पूण एकूच सांगूंक सोदतां की काकोडाचो प्लांट एप्रील 2022 एनावन्समेंट जाल्लो कंप्लीट जातलो म्हणून. आतां आमी अशें आयकलां की तो स्टार्ट जावंक ना, कित्याक देर इज नॉट इनफ वेट वेस्ट जनरेटेड बाय नेबरींग विलेजीस. स्पीकर सर, ऑनरेबल हायकोर्ट जर नाशिल्लो जाल्यार गोंय हे गार्बेज मावंटनांतल्यान कसोच साल्वार जायनाशिल्लें. स्पीकर सर, शेतकऱ्यांचे हातून एक मिनिमम सपोर्ट प्रायजाचो इश्यू येता. कंप्लेंट्स अश्यो येतात की हो मिनिमम सपोर्ट प्रायस टायमार दिनात. रेट ज्यो गेल्ले एग्रीकल्चर मिनिस्टरान प्रॉमीस केल्ल्यो कॅश्यूक त्यो अजून दिवंक नात. आनी एलएक्यू रिप्लाय अशें म्हणटा की सपोर्ट प्रायस म्हणटा तो नाच, एश्योर्ड प्रायस म्हणून आहा म्हणून. स्पीकर सर, हाजेर क्लियर कट अशें दिसता की एग्रीकल्चर प्रायसिंगाचेर आनी शेतकऱ्यांच्या फायद्याचेर ह्या सरकाराक मातशेंय पडूंक ना. गेल्या वर्साच्या बजेट स्पिचान सरकारान चीफ मिनिस्टरान म्हणलें की गव्हर्मेंट वील लॉन्च एन एंटरप्रेन्योरशीप पॉलिसी which would help you to opt for self-employment and help them identify focus areas, banking linkages, robust market linkages and initial hand holding to ensure sustainability of their venture. Speaker sir, ह्या वर्साचो एक्शन रिपोर्ट असो दाखयता की हो पॅराग्राफूच ना. So entrepreneurship is given a boost by giving 2% rebate on interest for those who employ more than 20 goons. एक अशें आहा स्पीकर सर की सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हणटे विलेजींनी स्टार्ट करची. कोलॅटरल फ्री लोन प्रोवायड जातलो म्हणून. स्पीकर सर, एक सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर आंतरप्रिन्युअर जावंक शकना. आमचे गांवांत अशें पॉप्युलेशन ना की थंय एकाचे वयर लेबर दवरतले म्हणून. सो सरकारान एटलिस्ट 30% ऑफ द फीज ऑफ दीस सिटीजन सर्वीस सेंटरां बेर करचें पडटलें. जाल्यारूच म्हाका 5 मिनटां राव जाल्यारूच हें म्हाका दिसता हें जातलें. 6 वरां जावंकूच ना. स्पीकर सर, ह्या वर्साचें बजेट 64 पेजीसाचें आशिल्लें. हो म्हाका दिसता एक रिकॉर्ड. आनी ईच पार्ट ऑफ दीस बजेट स्पिचाचेर जर हांव कॉमेंट केलो, तुमकां खूब पासियन्स आहा म्हणून तुमी खूब म्हाका म्हजे पासियन्सूय काडटात, पूण तुमचेय पासियन्स वतलें. हें जर एक बजेटाचें पेजीचेर हांव जर उलोवंक लागलो, तुमकांय वीट येतलो आनी म्हाका चल भायर वच म्हणटले. म्हणून हांव तें आय कॅन अंडरस्टँड. पूण एक मातशें हांव मागतां की एकावंटेबिलिटी गेल्या वर्साची प्रॉमीस केल्ली त्या ह्या वर्साचे बजेट स्पिचान कितें तरी आसपाक जाय. जाल्यार सिरियसनेस आसा म्हूण कळटा. ना जाल्यार अशें समरायज करूं येता की गव्हर्मेंट इज सेलिंग ड्रीम्स टू गोवन्स एंड एट द सेम टायम सेलिंग गोवा टू द हायेस्ट बिडर. गोंयकारांक बरी एक स्वप्नां खपयतात आनी गोंय विकपाक जर काडलां जाल्यार ते हायेस्ट बिडराक दिवपाकूय तयार आहात. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की सगळ्यांत टॉलस्ट बिल्डींग प्रशासन स्तंभ म्हणटा तो आपूण पाटो कॉम्प्लेक्सान बांदतलो म्हणून. 2017च्यान आमी आयकतात हेंच पुराण आयकतात आमी. सो तूं तांकां सर्टिफिकेटां दिवं नाका ताजी, तूं नवो आहा, त्रासां पडटलो. स्पीकर सर, म्हाका कळना वाय डू यू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट्स. आमची कलेक्टरेट बिल्डींग येदी व्हडली बांदली, कितें फायदो? हाजे परस कॉस्ट कटींग करात. स्पीकर सर, दाजी साळकारान गेले खेपे म्हणलें की आमचो हॅपिनेस इंडेक्स हाय आहा म्हणून. म्हाका याद जालें आतां खरें चिंतपाक जाय सरकारान गोंयचे नागरिकाक हॅपियस्ट पीपल इन द कंट्री करपाक. व्हडली बिल्डींग बांदून ते हॅपी जायना. तो केन्ना हॅपी जातात? वेन यू लिसन टू द पीपल, वेन यू रिस्पेक्ट देअर सेंटिमेंट्स एंड यू टेक केअर ऑफ देअर इंटरेस्ट, which the government is not doing. Speaker, एक मिनिट.
स्पीकर सर, म्हाका हांव मागतां की ह्युमन फॅक्टरांचेर सरकारान चड फोकस करचें देन बिल्डींग मॉन्स्ट्रॉसिटीज. एक मिनिट स्पीकर सर, ह्या बजेटान सगळ्या कडच्यान सॉफ्ट प्रॉमीस केल्ले आहा, लेफ्ट रायट सेंटर. स्पीकर सर, पूण वी आर गोईंग इन टू अ डेट ट्रॅप. लास्ट हें आयकात तुमी, हें तुमकांय मातशें कळपाक बरें. एस्टिमेटेड स्टेट पब्लीक डेट ऑन 31/3/24 म्हळ्यार जेन्ना हें फायनान्शियल इयर सोंपतलें तेन्ना आमचें डेट आसतलें, कर्ज 24,000 कोटी. स्पीकर सर, असल्यो जर व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदल्यो नाका आसतना, असली कला हें ताजमहाल बांदले पडटा तसले, जाल्यार तूं हें बजेट हें डेट फारीक करूंक शकतलो? हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, एक व्हायट पेपर गरजेचो. व्हायट पेपर कितें म्हणून? हाऊ मच वी ओ, हाऊ वी आर गोइंग टू रिपे इट, हाऊ वी आर गोइंग टू पे द इंटरेस्ट ऑन इट, अँड वॉट द मनी बॉरोड वॉज यूज्ड फॉर. हें आमकां गोंयच्या जनतेक कळपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हें म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ दीस थिंग. आतां बेल म्हणनाकात, मातशें तुमी आयकात. स्पीकर सर, हें जर आन्सर मेळना जाल्यार दीस बजेट इज अ मिनिंगलेस बंच ऑफ पेपर्स विथ फिगर्स अँड प्रॉमिसीस दॅट हॅव नो रेलेवन्स. स्पीकर सर, पब्लीक डेट 2016च्यान डबल जाल्लें आहा. 31 मार्च 2016 पब्लीक डेट आशिल्लें 11,344 कोटी. स्पीकर सर, आतां बजेट पब्लीक डेट जावपाचें आहा 23,971 क्रोर्स. हें अशें 7 ते 8 वर्सांनी 12,000 कोटी आमी खंय घाले. स्पीकर सर, हें इतलें सगळें जावन गोंयकारांक कितें जालां? गोंयकार गोंय सोडून वचीत आहात. इन्फ्लेशन जालां, एनवायरमेंट काबार जाला, हो प्रॉब्लेम चालूच आहा. ह्या बजेटांत लिकर इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना, टुरिजम इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना. हांवें तांकां विचारलें, अरे हे बजेटांत तुमचें कितें जालें? तांणी म्हाका एक कोंकणी उतर सांगलें, जें आज जर हांवें हांगा म्हणलें तुमी अनपार्लमेंटरी म्हटलें म्हणून हांव म्हणना, पूण एकूच उतरान तें कळटा तुमचें कितें जालें रे काय म्हणून. तांणी एक उतर सांगलें, तुका कळ्ळें आसतलें तें खंयचें तें. एनिवे स्पीकर सर, आतां खूब गोंयकार दोतोराच उलोवपा दिवया. ना ना ना, दोतोर आतां उलयना, दोतोर फाल्यां म्हणटा. दोतोर येतलो. दोतोर फाल्यां म्हणटा. स्पीकर सर, राव एक मिनीट. गोंयचे ट्रेडिशनल आनी लोकल ऑक्युपेशनिस्ट जे आहात ते गेले 2 ते 3 वर्सांत कोविडा खातीर भरपूर सफरींग जाल्ले आहा. ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट आमचे थेवये, आमचे रेंदेर, आमचे सगळे. येस पळय. राव एक मिनीट. तांचे सपोया कशें म्हणटा. स्पीकर सर, एक मिनीट. हें फायनली गोंयकारांक. चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर, एकूच मिनीट. हे सरकारान एक दीस म्हाका सांगलें की आमचो खरें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हे प्रमोद सावंतान म्हाका सांगिल्लें. आज अशें दिसता की इट इज इनसेन्सिटीव टू द कॉज ऑफ गोंयकार्स. स्पीकर सर, सरकार पयशे मोडूंक सोदता आनी रेव्हेन्यू जनरेशन मेजर्स आनी टॅक्स रिफॉर्म्स आनी टॅक्स पॉलिसीचेर कांयच तकली घालना. G20 जालें म्हणून तुमी सगळे गाजयतात. कितले पयशे मोडले? 325 कोटी रुपया मोडले. तातूंत 80 कोटी रुपया इव्हेंट मॅनेजमेंटाक मोडले. स्पीकर सर, गोवा स्टेटूड डे घालपाक तुमचे कडेन एडवर्टिजमेंट घालपाक पयशे नासले, पूण G20 कितले एड घाले. स्पीकर सर, फोकस कित्याचेर आसपाक जाय? ऑन रॅशनलायझींग रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर अँड मॅक्झिमायझींग कॅपिटल एक्सपेंडिचर बाय इंट्रोड्युसिंग ऑस्टेरिटी मेजर्स. येस दोतोर. वन मिनिट. वॉट आर दीस ऑस्टेरिटी मेजर्स? दोतोर उलयता आतां. एक मिनिट. स्पीकर सर, एकूच मिनिट आहा. निळकंठ हळदणकर BFTA बंद उडोवंक सोदता. प्रॉन कल्चर म्हणटा तें थंय जातालें. स्पीकर सर, सगळ्यान सक्सेसफूल आशिल्लें. एक आवय जर भुरग्यांक वयर काडटना एक भुरगो असो तसो करूंक लागलो, कितें चिंतता आवय? एटेम्प्ट करता काय ना? आय यू आर गिवींग इट अप. कोणें थंय 5 स्टार हॉटेल घालपाक कोण आयला पार्सल? चित तुज्यान पसून तें स्पीकर सर करूंक शकता तुमी. आनी हांव एकूच मागतां की आज सरकार जे भशेन वता तातूंत एक सादें सिच्युएशन येता. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांवचें सिच्युएशन कितें आहा? काणकोणच्यान पावल्या. स्पीकर सर उरता ना एक सादी कोंकणी म्हणीन एनालायज करता. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी भोंवता सरकार. स्पीकर सर, एक मिनीट. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी सान्नां करपाक सरकार भोंवता. हें आमचें बजेट, ही आमच्या सरकारची अवतिकाय. थँक्यू. इतलें आसून सुद्दां तुवें टायम दिवंक ना म्हाका. स्पीकर सर, 17 दीस जाता आमकां. बजेटीचेर उलोवपाक सोदता. आतांच तुमी सगळ्यांनी आमच्या विजय बाबाचें आयकलां आसतलें. विजय बाबान बजेट अशी प्रेझेंट केला आमच्या लोकांक
की म्हाका दिसता विजय बाबाचें विजन चॅक करचें पडटलें, नाजाल्यार अर्ली स्टेज कॅट्रॅक्ट जाल्लो आसा, कित्याक सगळे दुर्कट तेची बजेट जाल्ली आसा. म्हणजे त्यांनी अशें सांगलां की सगळें जितलें वायट करपाक जाय गोंयाक इतलें आमच्या बजेटीन केल्लें आसा. विजय बाबान थोडे पॉयंट